म्हाका बंटी बाबान सांगिल्लें की 2 उतरां उलय म्हणून. 2 उतरां न्ही, पण आता इतले फुडें सरल्यात आनी तुमी सगळे बरोबर आसात जाल्यार 3 उतरां म्हणटा. आता माघार नाही. बऱ्या कामाक जर आम्ही खंयची गोष्ट आम्ही अजून पर्यंत जर कितें सांगल्या, विश्व हिंदू परिषद आसतली, बजरंग दल आसतलें, संघाचें काम आसतलें, स्टुडंट सेल, युवा मोर्चा, केन्ना अजून पर्यंत हांवें केन्ना आंदोलनां म्हाजे बरोबर कोणी भुरगे खंय व्हेले आनी कितें ऑर्गनायज केलां एक केन्ना कसलो खर्च येवना. अशी म्हाजी प्रत्येका कडेन तुमचे कडेन आपुलकी आहा. आनी ताका लागून हें हांगा हांव येदें व्हडलें ऑर्गन डोनेशन ड्रायव्ह प्लेज घेवपा खातीर तुमकां सगळ्यांक जगोवपाक पावलो. आनी म्हाका म्हाजे खातीर हिरो कोण? म्हाजे खातीर हिरो हांव चड पिक्चर पळयना, पूण म्हाजे खातीर हिरो म्हणजे सलमान खान किंवा शाहरुख खान न्ही. म्हाका ते हाडपा जाय जाल्यार हो स्वप्नील शेटकार हांगा बसला, होम स्वीट होमाचो प्रोड्युसर. ताका सांगलें कोणी हिरो म्हाका दितलो तो, नाजाल्यार रोहनाक सांगल्यार रोहन कोण तरी व्हडलो क्रिकेटर हाडून दितलो म्हाका. पूण म्हाका ते सेलिब्रिटी हाडपाची गरज ना. म्हाजे खातीर हें सगळी प्रेरणा ही म्हाका खंयच्यान मेळ्ळी जाल्यार म्हाका म्हाजे खातीर सगळ्यात व्हडलो हिरो म्हणजे दोतोर शेखर साळकार. आनी दोतोर शेखर साळकारान म्हाका आतां न्ही 2017 काय 18 केन्ना तरी सांगिल्लें, म्हाका वर्स याद ना, की अशें करपाक मेळटा, अशें पुण्याचें काम आसा. पूण कितें तरी एक गोश्ट केन्ना तरी येवची पडटा, ट्रिगर जावची पडटा. ही ट्रिगर जाल्यारूच तूं तें करूं शकता. आनी म्हाका ती आमचे तुषार चिकोडीक पळोवन ट्रिगर जाली. तुषार चिकोडे हांगा स्टेजीर बसला. मातसो तुषार चिकोडीक विनंती करता की 2 सेकंडा खातीर उबो रावचो. हो तुषार चिकोडी हितूंतल्यान म्हाका ह्या भुरग्या कडल्यान म्हाका प्रेरणा मेळ्ळी. फाटले 5 वर्सां म्हाजें बजरंग दलाचें काम आसूं, आनी खंयचेंय हांवें केन्ना काम सांगिल्लें आसूं, किंवा आनी खंयच्या गांवच्या मनशांनी केन्ना ताका आदाराक आपयलो जाय, कोणाक खूब जाणांक खबर सुद्दां नाशिल्ली की ताची याद आसा. तेजे दोनूय किडण्यो चलना. तरी आसतना असलें आतां 10 वरां जालीं, ताका वखद घेवपाची आसतली, पूण तो तरी आतां बरें हांगा बसला. आमकां प्रेरणा मेळटा ती अशा लोकां कडल्यान मेळटा. आमकां पिक्चरांतल्या सेलिब्रिटी कडल्यान प्रेरणा मेळना. आमकां मेळटा दोतोरा सारक्या मनशा कडल्यान. दोतोराची मिसीस आहा, तेंच्यांनी हो सगळो ड्रायव्ह सुरू केलो, डॉक्टर मेघा खट्टर. किंवा हांगा मुद्दम आयल्या, तांकां मुद्दम हांवें रिक्वेस्ट केली यो म्हणून, कित्याक सुरवात करता आसतना दोतोर शेखर साळकारान म्हाका सांगिल्लें की हे सगळो ड्रायव्ह तेंच्यान फुडाकार घेतला, तो तेंच्या मिसेसीन घेतला. म्हणून म्हाका दिसलें की ते बी हांगा येवच्यो. आनी ते आयले म्हणून तेंच्या हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुषार चिकोडी सारको भुरगो जेन्ना अशें कितें ड्रायव्ह करपाक फुडें सरता, आनी आमी केन्ना मातशें आमकां जोर येयल्यार आमकां नाका दिसता, जीव नाका दिसता, सगळें सोडीन दिसता. पूण तो इतलें सगळें आसतना सगळीं कामां करता. आनी भाई तुका खंय जाय थंय सांग, जाय थंय आपूण येता अशें म्हणून तेन्ना सांगलें तेन्ना आकार काटो येता की बाबा आमी जोर येयल्यार आमी न्हिदता, खाटीर आमच्यान उठपाक जायना. जो मनीस केन्ना इतली डेलिकेट ताची सिच्युएशन आसा की केन्ना कितें जायत सांगू शकना, अशा परिस्थितीचो भुरगो बाबा तूं म्हाका केन्नाय तो येतलो म्हणटा, अशें भुरग्या कडल्यान आमकां प्रेरणा मेळटा. ताका लागून आमकां सलमान खान आनी दिपिका पदुकोणाची गरज पडना. दुसरी गोष्ट, हे सगळें करता आसतना तुषारान सगळें घातलां. खूब जाणांनी कॉमेंटूय मारले, ते राजकीय विशयान चड वचना. खूब जाणांनी कॉमेंटूय मारले हांगचे म्हणजे जे तोंडावयले लोक आसा, अशें खूब जाणांनी म्हटलें की पिता आसतलो म्हणून. जे भुरगो निर्व्यसनी आहा, केन्नाच कांय नाशिल्लें, ताका कशें जालें तेंय ताका खबर ना. हें दोतोर सांगूं शकताले कशें अशें जावंक शकता. इतलो ल्हान भुरगो जो हेल्दी आशिल्लो, तेजे दोनूय किडनी कशी फेल जावंक शकता त्यो. पूण कॉमेंट मारले. खूब जाण भुरगे म्हणटा कोणें कॉमेंट मारले ते वचून पेटोवया म्हणून. हांव म्हटलें हो कार्यक्रम जावनी, परत जर चड उलयलो जाल्यार ती कापास्ताद आमकां देवान दिल्या. आनी हें सांगता आसतना तुमकां दिसत की फुडलें ते लागीं केन्ना तरी इलेक्शन आसा आनी म्हाका कोणा कडेन तरी वचचें पडटलें म्हणून आमी ओगी रावतले म्हणून. जेन्ना आमी पयलीं सांगलां 6 मातेचो
भूमातेचो आणि गोमातेचो जेन्ना प्रश्न येतलो तेन्ना ती इलेक्शनां गेली खड्ड्यान कोण गोंय मुखार दिसता आनी कसले कितें नाटकां कोणी उलयतलो तेजे तोंड फोडले शिवाय रावपाना आनी हें करता सांगता आसतना सांगून बेश्टेच रावना. हांगा तुमचे भितर तनय म्हणून एक भुरगो आहा तनय कानोळकर. हांगा आमी आतां सगळे जे भुरगे आसा तितून तनय कानोळकर म्हणून म्हाजो एक फ्रेंड आसा. ह्या तनय कानोळकरा कडेन आमी हे सगळे काम करता आसतना अश्योच गोश्टी घडल्यो. गोमातेचो विशय आसूं भूमातेचो विशय आसूं जर कोणी वाटेक आयलो हांवें तुमकां सांगिल्लें तशेंच तेन्ना तेका सांगिल्लें नवसो विशयान कोणाचे तेणी धोक्यात मोडले आनी धोके मोडले म्हूण तुमकां दिसत हांव मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसान नाशिल्लो किंवा भारतीय जनता पक्षाचें कितें तरी काम करतालो जबाबदारीचे खंयचे तरी पोझिशनार आशिल्लो म्हणून म्हाजो मनीस कोणान पडलो आनी हांव तेन्ना फाटीं सरतलो म्हणून फाटीं सरलो ना. शेवट पर्यंत तेजे बरोबर रावलो. 1 वर्स जेलीन उरलो. तो भायर गाडीसर कोणूच भुरगे आमी उबी रावलो ना. तेजे फाटल्यान आमी खंबीरपणे उबे रावले. अशें आमचे सगळे भुरग्यांचे बजरंग दलाचें काम आसा. तितून फेक काय ना, फटिंगपणा काय ना. जें आसा तें आसा आनी म्हणून हो जनसमुदाय तुमकां दिसता आमी हे सगळे काम करता आसतना फुडें वेळ येतलो. म्हाका आमच्या बंटीबाब उदेलकरान सांगलें आतां थोडोसो राजकीय चड उलयना. म्हाका बंटीबाबान सांगलें 2 उतरां उलय म्हणून. 2 म्हणना 3 उतरां उलयता. आमचे कुडचड्या वेले आमदार निलेश बाब काबराल हांगा आयिल्ले आसा. तांकां मागता की ताणें माचयेर येवचें. आमचो तेंचे हांव स्वागत करता. ते येतनाच आमचो भिंगी बाब नाच जालो तो. इवन पॉलिटिकल सुद्दां म्हटली जाल्यार दक्षिण गोंयांत तरी आमी उत्तर गोंयांत नरेंद्र मोदीजींची मोठी 1 लाखांची सभा पळयल्ली. आमी पोरूची बजरंग दलान सभा केल्ली. ते दीस सभा आनी कोणी पळयल्ली हे सगळे हांगा जे जमल्या. हांव फक्त तुमकां विचारता तुमी हय काय ना तें म्हणा. तुमी आतां सगळे कोण साकोड्डेचे आहा, कोण धारबांदोडेचे आसा, कालयेचे आसा, मोलेचे आसा, किल्लपालच्या दाबाळाचे आसा आनी हांगचे सावड्डेचे म्हणजे ह्या गांवचेय आसा. खंयची पंचायत उरली म्हणपाची आनी कुळेच्या. कुळेची सगळ्या व्हडलो बॅनर कुळे मारला. हे हांगा जे सगळे जमल्या तांकां कोणाकूय हांवें खूब कमी लोकांक फोन केला की अशें ऑर्गन डोनेशन आतां आनी अशा लोकांक फोन केला की जेणे ऑर्गन डोनेशन करीत म्हणजे पंच आसतलो सरपंच जेणे ऑर्गन डोनेशन जर करीत जाल्यार एक एग्जाम्पल सेट जातलें आनी 4 लोकांक म्हणजे तांकां 4 लोक गांवांत तरी मागतात. गांवांत तरी निवडून तांकां दिलां म्हणजे तांकां पळोवन आनी 4 लोक करतले. अशा लोकांकूच हांवें फोन मारल्या. आनी कोणाक हांवें बस दिल्या हांगा हय काय ना तें सांगा. कोणाक बस दिल्या, कोणाक टेम्पो धाडल्या, कोणाक गर्दी दवरपा लागून जबाबदार दिल्या 10 लोकांक बी हाडा म्हणून. तरी आसतना हो जनसमुदाय जर हांगा जमला जाल्यार आमी फक्त एक बरें काम करपाचें पावल फुडें घेवपाची गरज आसा. बरें काम करपाक लोक तयार आसा. लोकांक जाय तो विश्वास जर आसा आनी कोणीय जर फुडें सरलो जाल्यार लोक ह्या बऱ्या कामाक आपलो हातभार लावपाक तयार आसा. आमकां गर्दी जमोवपाक दीपिका पदुकोण किंवा सलमान खान किंवा शाहरुख खान नाका. आमकां एक बरो जर कॉज मेळत जाल्यार आमी इतले लोक जमूंक शकता आनी हे सगळे दुसऱ्या खातीर आमी करता. हेतून कोणाक कसलो फायदो ना. हांगा येता आसतना कोणाक पेट्रोलाक पयशे दिल्या, कोणाक भाड्याची गाडी केल्या,
प्रत्येक जण आपल्या स्वखर्चान हांगा पावला. हांव तांचें स्वागत करता. आनी म्हाका बंटी बाबान सांगिल्लें की 2 उतरां उलय म्हणून. 2 उतरां न्ही, पण आतां इतली फुडें सरल्यात आनी तुमी सगळे बरोबर आसात जाल्यार 3 उतरां म्हणटा. आता माघार नाही. थोड्याशा गोष्टी 2 मिनटां हांव सोंपयता. थोड्याशा गोष्टी म्हणजे आमी सगळे काम करता आसतना खुबशे आमकां खर्च येता, आमचे सगळो वेळूय भितर घालचे पडटा. म्हणून स्वताचे खूब गोष्टी खर्च करचे पडटा. आनी हें करता आसतना कशें करता, हें जें व्हडलें करता आसतना आमच्या श्रवणाक देव बरें करूं म्हणटा की हें करता आसतना कांय विचार करनासतना भाई घालपा जाय घालुया, हांव ताका अशी परते कांय दिना केन्ना. पूण एक विचार केन्ना हे सगळें काम करता आसतना म्हाका एक हे म्हणजे कबीर दासाची दुआ, जाय साई इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा न रहूं साधू न भूखा जाए. म्हणजे म्हाका देवा इतलेंच दी की माझे कुटुंब भितर सुखी उरूं. आणि माझे कुटुंब म्हणजे फक्त माझे घरातले लोक न्ही, माझे कुटुंब म्हणजे जे जे लोक माझे कडेन येता हे सगळे तुमी हे माझे सगळे कुटुंब. तुमकां जी गरज पडटली तितली फक्त पुरी करपा सारकें म्हाका धन दी, इतलेंच देवा कडेन हांव शब्द मागतां. आनी आज प्लेज ऑर्गन डोनेशनाची प्लेज घेता आसतना आनी एक प्लेज घेता की जेन्ना केन्ना मरतलो तेन्ना ऑर्गन डोनेट करतलोच, पूण अकाउंटांनी 1 रुपया दवरचो ना. हें हांव आनी एक प्लेज घेता. भुरगे बाळाकूय दवरप न्ही अशें म्हाका दिसता. म्हाजें स्वताचें मत तशें, कित्याक आमकां ल्हान आसतना ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयज जर सगळे उलयता जाल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी कितें शिकल्या जाल्यार त्यो गरिबींतल्यानूच शिकल्या. सगळें जर आमकां मेळिल्लें जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी शिकचे नाशिल्ले. म्हाका खबर आसा ऑर्गन डोनेशन कित्याक आयज गरजेचें तें, कित्याक हांवें तेजें दुख्ख कितें तें सोंसलें, म्हाका दिसता कळ्ळें. म्हणून म्हाका कळ्ळें की ऑर्गन डोनेशन कितलें म्हत्वाचें. म्हाका घराचें छप्पर कितलें म्हत्वाचें खबर आसा, कित्याक म्हाजे घराचे नळे फुटलेले तेन्ना घालपाक म्हणजे म्हाज्या पप्पा कडेन सुद्दां नळे हाडपाक पयशे नाशिल्ले. घरांत टायल्स नाशिल्ले, आमगे घरांत शेणाची जमीन आशिल्ली आनी पावसाचे दीस येता तेन्ना हांगा फोणकुले सगळ्यांक खबर आसा, फोणकुलेन शेळ येता आनी त्या शेळीन अख्खी आमची जमीन ओली जाताली आनी तेतून शेनरी घातल्यार शेनरेंतल्यान भितर उदक येतालें, सो कापेत घालचे पडटाले आमकां दाट. ह्या परिस्थितींतल्यान हांव आयलो म्हणून म्हाका कळ्ळें. आनी म्हणून हें दुखणें कोणाक आसा हें म्हाका समजता. हें म्हाकाच न्ही, हें म्हाकाच न्ही, तर प्रत्येक मनशाक जर समजतलें जाल्यार ताका ते कश्ट करपाची गरज आहा. आमी सद्दां कितें करता, आपल्यान जें सूख पळोवन आमकां दिसता की आपल्या बाबान पळोवचें, आपल्या बायन पळोवचें म्हणून, पूण तितून आमी वाट लायतात. तें विशयस सर्कल म्हणजे आमी जेन्ना आमचें बरें आसता तेन्ना आमी सगळे भुरग्यांक सगळें दिता. भुरग्यांक सगळें दिलें, भुरग्यांक ताजो केन्ना व्हॅल्यू आसना. आनी जेन्ना तुमी जाणटी जाता, तुमी नटसम्राट जर पिक्चर पळयलें म्हणजे थोडी पळयता ती सारकी क्वॉलिटी. हांवें नाटक पळयल्लें तें श्रीराम लागूंचें, की त्या नाटकान तो भुरग्यांक सगळें दिता आपलें. जेन्ना गरज जेन्ना ताका आसता, तो जाणटो जाता तेन्ना ताजे बरोबर कोण नासता. तेजी भुरगीं जाका ताणें फ्लॅट पयशे सगळे दिल्ले आसता ती सगळो आपलो संवसार पळयता, आपले भुरग्यांचे पळयता. जेन्ना तुजे कडेन सगळें आसता तेन्ना तूं दिवन उडयता भुरग्यांक मद मारता किंवा भुरग्यांक मस्ती मारता, तांकां गरिबी कश्ट कितें तें कळना. आनी परत तेंचेर तीच परिस्थिती येता जी तुजेर परत तुजे कडेन गरिबी जी आशिल्ली तीच परिस्थिती परत तेंचेर येता. आनी गरिबी येतकीर परत तो कश्ट करपाक लागता. तो अशें तें सर्कल जाता. आनी म्हणून म्हाका दिसता की हांव इतलें न्ही, शिकपा बरें प्रत्येक जाणान आपल्या भुरग्यांक शिकोवपाचो बरें जबाबदारी घेवपाची. पूण प्रत्येक गोश्ट जर आमी तांकां दिवपाक लागत जाल्यार तांकां जिवनाचो स्ट्रगल कितें आसा हो कळचो ना. सो ही शाळा सुरू करता आसतना आमी ह्या शाळेंत सदां शिकवण हीच दिता की सगळ्यो गोश्टी तांकां आयत्यो दिवं नाका. हांगा सगळ्यो गोश्टी आयत्यो मेळना. खूब जाणांक जेवपाक सुद्दां घरा कडेन ती प्रत्येक आवय कश्ट पडटा म्हणटा. हांगा येतकीर सगळे भुरगीं जेवपाक शिकता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी ह्या शाळेंत शिकयता. अशें काम करता आसतना म्हाका दिसता हो समाज फक्त हांव कोणी निवडून येवचो
किंवा हांव खंय तरी विधानसभेन पावचो किंवा आनी खंयच्या हेजेर पावचो हेजे खातीर हो विशय ना, हो समाज पूर्ण बदलचो. ह्या गोरक्षणाचें आमी जेन्ना काम केलें सगळेच भुरगे गोरक्षणाक लागले. ह्या गोमाता म्हणटा आसतना ते आवय मेली नंतर ती गायूच आमकां पोसता म्हणून आमी तिका गोमाता म्हणटा. त्या तिच्या प्रेमापोटी सगळे आतां जीव दिवपाक रेडी जाला अशे भुरगे आमी तयार केला, हेजो म्हाका गर्व दिसता. सो अशें काम करता आसतना म्हणून म्हाका आयज वाडदीस करता आसतना तरेतरेचे वाडदीस करपाचे आयडिया सगळ्या कडेन आशिल्ल्यान कोणाले पयल्यार येता. व्हडले सेलिब्रिटी हाडून खूब लोक करपाक जाताले पूण सेलिब्रिटी हाडूना. म्हाजे खातीर सेलिब्रिटी तुमकां सांगलो दोतोर शेखर साळकार आनी दोतोरा कडल्यान प्रेरणा घेवन हांवें जो विशय केला. तुमी सगळ्या ह्या विशयान सगळे सहभागी जावन म्हाका खबर ना मेले नंतर म्हाजे तो वर्गन कोणाक मेळटलें, पूण जेका कोणाक मेळटलें तेका तेजें जीवन वाडटलें इतलेंच म्हाका आजूच चिंतून सूख दिसता. तेका लागून म्हाका प्रेरणा दिल्ले बद्दल दोगांय दोतोरांक दोतोर शेखर साळकार आनी दोतोर मेधा साळकार हेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सांगलें तशें म्हाका पयशे लास्ट एकावंटान म्हाजो एकूय उरचो न्ही अशें हांव म्हणटा. आनी तें म्हणून हांव फुडें सरलां. कोणाकूय केन्ना जर कितें गरज लागली, राजकारण हो जरी वेगळो विशय आसलो जाल्यार सुद्दां कोणाकूय जर केन्ना कसली गरज लागली जाल्यार हांव तुमचे बरोबर आसतलो. तुमी हें सगळें आयज जें प्रेम दिलां तें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आतां जेवण म्हाका खबर ना पावतलें जाल्यार, कित्याक इतली अपेक्षा हांवें धरूं नाशिल्ली. पूण आमचो पंकज म्हणजे नोडा आनी रुपेश ताका कोऑर्डिनेट करता. सो म्हाका दिसता तेंच्यान ती वेवस्था इतली वेळ आतां 2 वरां गर्दी आशिल्ली ती पळोवन वाडयली आसतली अशें अपेक्षीत धरता. कोणीच हांगच्यान जेवण आसतना वचचें न्ही इतलीच म्हाजी मागणी. कित्याक हें जेवणूय बी तशें जेवण सांगता आसतना बी आमी तशेंच की एक सुद्दां गोटो वेस्ट जावचो न्ही हे विचार करून आमी जेवण सांगता. म्हणून प्रत्येकान हे आमचो वाडदिवसाचें म्हणून न्ही, तुमी इतली लेट हांगा रावल्या तुमचे खातीर म्हाका खबर आशिल्लो इतलो वेळ जातलो म्हणून. ह्या पवित्र कार्याक तुमी आयल्या प्रत्येकान 2 घास घेवन हांगच्यान वचचें इतलीच विनंती करता. दोतोर शेखर साळकार आनी बाकीचे सगळे मानेस्तांचे सगळे नांव घेवपाक मेळूना कित्याक सगळे जाण जी माचीची भरल्या इतली जाण आसा की म्हाका ती नांव घेवपाकूच 15 मिनटां लागतली आशिल्ली. म्हणून सगळ्या मानेस्तांचे आनी सगळ्याचे बरे मागपी जेंच्यांनी आपूण स्वता जावन इतली एक मनीस सुद्दां उदयच्यान हांव पळयता एक मनीस सुद्दां हांगा आशिल्लो हाडूना. बसून जर रावलो तस्सो रावला वाडत रावलो. म्हाका खबर नाशिल्लो म्हाका हो माटो व्हडलो दिशिल्लो चड व्हडलो जालो म्हणून. पयल्यार म्हाका दिसता की केन्ना असो कार्यक्रम जर म्हाजो करचो पडलो जाल्यार तो माटे थंय दुर्गा पर्यंत देखूचो पडटलो. तर श्रवणान तेची दखल घेवची. हे सगळे तुमी आयले म्हाजो वाडदिवस हो मेमोरेबल केलो आनी म्हाका आदार केलो. आनी प्रत्येक जाण हांवें सोशल मिडियाचेर पळयता आसतना तरेतरेचे लोक व्हिडिओ काडून आपूण घालताले. हांगचेच न्ही खंयचे शिरोडेचे म्हण फोंडेचे म्हण प्रत्येक कडले लोक आपूण व्हिडिओ काडून घालताले. आनी ते अवेरनेस करून कितलेशे जाणांनी म्हाका फोन केलो की कशें करप, तांकां लिंक धाडून ते ऑलरेडी डोनरूय जाले. इतले सगळ्यांनी तुमी अवेरनेस केलें. ह्या पवित्र कार्यान सहभागी जावन आमी फुडें हें काम चालूच दवरया अशी अपेक्षा करता. म्हाका हांगा ह्या सगळ्या सॉरी म्हाजोच बड्डे हांव विसरलो. भाशणां इतलीं जाता तितून सदां लास्ट कशेंच उलयता. म्हाकाच हांवें आपयलो म्हणून म्हाका देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, जय जय श्रीराम. देव बरें करूं. आभार प्रदर्शन करपा खातीर आमच्या काबराल सर पावल्ले आसात. कारण आभार प्रदर्शना बरोबरच तुमी 2 उतरां उलोवची आनी आभार प्रदर्शन जर क्वेश्चन म्हाका उरलो जाल्यार हांव उलयतलो तें. आनी रोहन बाब देसायाक याद करून दिता की तुका एकदांच उलोवपाक दिला. काबराल सर 2 फावटी उलयतलो. उदव मनोहर भिगेच्या तोंडांतल्यान तो उलयलो आनी आतां तो उलयतलो. तुमी समजून घेवचें. देव बरें करूं. जवळ सगळ्या गावांनी टायम काढला संकेतान तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणला. मानशेर आसलें म्हाका आभार प्रदर्शन करपाक दिला. सगळ्यांक थँक्यू तुमकांय थँक्यू. आनी जय श्रीराम, जय जय श्रीराम.
देव बरें करूं. थँक्यू. थोडक्या भितर आभार मानलेले आसा. आमी डॉक्टर शेखर साळकर आनी डॉक्टर मीरा साळकर हांकां संकेत बाब हांच्या हातांतल्यान हे मोमेंटो तांकां यादस्तीक आमी भेटोवपाक सोदतात. ओके, काब्राल सर. हाजे नंतर केक कटिंग जातलें आनी केक कटिंग जाले उपरांत तुमी शुभेच्छा बाब संकेत आर्सेकाराक दिवच्यो आनी मागीर जे डिनर ताची वेवस्था केल्ली आसा ताजो लाव घेवचो. सद्याक एक कळवणी करता, म्हाका ऑन द स्पॉट सूत्रसंचालन दिल्लें आसा आनी खुबशे जाण माने सरपंच पावल्या, तांची नांवां घेवपाक पावले ना आनी तशेंच तुमी पळयलां की नांवांचें लिस्ट हांगाच हांवें बरयल्लें. त्या प्रमाणे मातशें केकाची तयारी करता म्हणसर केक खुर्चे मातशें आमी सकयल देवया आनी कारण वयर जागो कमी आसा. हय, व्हॉलंटियर मातशे वयर येयात आनी खुर्चे फाटल्यातले मातशे सकयल येयात बेगीन. हे जे लिस्ट आसा ते हातांत हांवें बरयलां आनी मातशेर माने जे चिन्मयी सरपंच ज्यो आसा सावड्डेच्यो ते हातांत पावले आसात. मनोज नायक जे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष कोडचडेचे ते पावले आसात. बाबूय आमचे मदीं येयल्ले आसा, तांकांय तांणी मातशें घेवचें. तशेंच केक कटिंग जे आसा तेन्ना चुकून वाकून जर कोणी उरले हांव सूत्रसंचालन करता आसतना नांव घेवपाक जाल्यार तांची हांव माफी मागता. तशेंच तुमकां जर कितें अडी अडचण दितली हांव उलयता आसतना जाल्यार तुमी म्हाका माफ करतले. आनी केक कटिंगाक आमचे बाब संकेत आर्सेकर हांचो केक कटिंग जातलो. त्या शिवाय काले पंचायतीच्या सरपंच, पंच, डेप्युटी सरपंच हांच्यांनी एक केक काडलेलो आसा. तो मागीर ज्या वेळार केक कटिंग जातलो त्या वेळार ताची म्हायती दितलो. सद्याक मेन जो केक आसा संकेत बाब आर्सेकर हाचो तो केक कटिंग जातलो. ना सांगतो बरें ना लक्षात दवरात, यांना शुभेच्छा दिवपाक वयर येनाकात. पयलीं केक कटिंग जातलो आनी एक सरप्रायज आसा काले पंचायतीचेर, तांचो केक कटिंग जातलो. त्याचे उपरांतच तुमी वयर येवपाक जाय हाची याद धरात. काले पंचायतीचो केक हाच्या फाटोफाट तेणी दवरचो. सद्याक हो केक बाब संकेत आर्सेकर हांच्या ह्या वाडदिवसाच्या निमतान तशेंच ताजे शुभेच्छुक आसात तांच्यांनी दोनूय वटेच्यान वयर सरचेनी. स्टेजीच्या उजवे वटेन जे स्टेप्स आसात थंयच्यानूच वयर येवचें आनी दावे वटेच्यान सकयल देवपाचें आसा. लक्षात दवरात, गर्दी खूब आसा. आनी रोखडोच हो काले पंचायतीचो केकय येवपाचो आसा. आनी काले पंचायतीचो केक जो खासियत आसा, संकेताक 38 वर्सां जाल्ली आसा, 38 इयर्स. आनी हो केकय जो आसा तो 38 किलाचो काले पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच सदस्य हांच्यांनी हाडलेलो आसा. आनी हो 38 किलाचो केक जो आसा तो 38 वर्सां आमच्या संकेत बाब आर्सेकाराक जाली ताच्या खातीर हो आसा. ताचेर जय श्रीराम बरयल्लें आसा. केक कांय केल्या भितर तुमकां दिसतलो खास सरप्रायज असो हो केक संकेत बाई खातीर जाचेर जय श्रीराम हे बरयल्लें आसा. आनी तो केक कट करता आसतना आमी बी घोशणा दिवपाची आसात. सद्याक तो केक अजून स्टेजीर पावना, माचयेर पावना. आमकां खबर आसा की तुमी सगळे संकेताक शुभेच्छा दिवपाक गेल्ले आसात. थोड्यो अडी अडचणी जातल्योच. तर आता तो एक पावलो आसा 38 किलाचो. संकेत बंडी सगळ्याक सांगला की सरप्राईज म्हणून. तुमकां खबर आसा न्ही संकेताक कितली वर्सां जाल्या ती. जेन्ना काले पंचायतीचे भुरगे म्हणजे बरे बाकीचे संकेताचे भुरगे आसा सो सगळ्याक एक उत्सुकता आसलेली संकेताचे बड्डेची. आनी अशें जातकीर आमी एक विशेष भुरगीं एक जाले आनी कितें करुया तुमकां खबर आसा
की आमच्या ह्या कालेचे जे तेजे बरे मागपी जे भुरगे आसा आमचे सारखे तुमकां हांवें उदक सांगलें सो सगळ्यांनी त्याची एजीचो स्पेशल केक करून हाडला सगळ्यांनी खरें म्हळ्यार ताळे मारपाक जाय कारण हे सरप्रायज संगीताक खबर आसची ना कोणाकच खबर आसची ना आणि हांवें सांगलें की ते सस्पेन्सवर म्हणून तेणी पयलींच सांगलें काले भुरग्यांनी केक हाडपाक काय हरकत ना एक्चुअली सगळीं भुरगीं वयर येवपा आसलेलें कांय कारणान टायमय ना सो तुमकां सगळ्यांक काय हरकत ना तुमच्या नांवान सगळ्याच्या नांवान संगीतार केक कापतलो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जय श्रीराम जय जय श्रीराम येस बर्थडे गीत बर्थडे सॉन्ग प्लीज 5 4 3 2 1